सगळ्यांक महिला दिनाच्यो शुभेच्छा। आयज महिला दिनाच्या जागतीक महिला दिनाच्या निमतान आज केरला स्टोरी 2 हे पिक्चर दाखोवपाक लागून आमच्यो ह्या भागांतल्यो चडांत चड चलयो आमी तांकां दुर्गा म्हणटा, दुर्गांनी हे पिक्चर मुद्दम पळोवचें म्हणून तांकां लागून हाडलें। बाकीचे कार्यक्रमांनी करपाक जाताले पूण तेजे पेक्षा आमी कार्यक्रम केले तेजे पेक्षा जागृती जावप चड इम्पॉर्टंट। आनी केरला स्टोरी हे असली मुवी आसा की तितूंतल्यान आमचे कडेन कितें फुडें चूक जावंक शकता आनी समाजा खातीर ही चूक कितली मारक पडूंक शकता हें समजता। अश्यो एक स्टोरी आसा त्या केरला स्टेटीन, चडशे त्या कासारकोड ह्या जिल्ल्यान, की ठरोवन चलयांक फसयल्ले वता आनी म्हणजे तुमच्या देवान कितें दवरलां, अंधश्रद्धा, तुमच्या देवान भितर कांय ना आनी आमच्या देवाचें कशें बरें आसा हें अशें फुसलावन सगळ्या चलयांक मोगाचें हें दाखोवन तांकां आपल्या धर्मान ओडप, आपल्या धर्माचे हितून भितर घेवप आनी तेजे नंतर तांचे बरोबर लग्न करप आनी मागीर फसोवप। अशे कितलेश्यो गोश्टी ह्या केरला स्टोरीन फाटल्या आमी एक भागान पळयल्यो आनी दुसऱ्या भागान आमकां जो बरें स्वता एक्सपिरियन्स करना तो पर्यंत त्यो कळना, आमकां तेजी अनुभूती येना। म्हणून हे मुवी पळोवपाची गरज आशिल्ली। म्हणून महिला दिनाच्या निमतान जागृती जावची म्हणून सगळ्या आमच्या दुर्गांक आमी हे पिक्चर दाखोवपाचो ठरयलें। जितूंतल्यान जागृती जातली। परत अशें केन्नाच केरला ज्यो चलयो फसल्या हितून तेजे नंतर भायर काडले खुबशे जाणांक, पूण परत अशें केन्ना जावचें न्ही, गोंयांत तरी जावचें न्ही म्हणून आमच्या सायडींतल्यान बजरंग दलाच्या सायडींतल्यान एक बारीकसो प्रयत्न आसा। हितूंतल्यान महिलां भितर जागृती जावन अशें केन्नाच कोणी जर आपल्याक फसोवपाक येता तितूंतल्यान कशे त्यो ट्रिक्स वापरता आनी हेच केरला स्टेट आशिल्ली, तितूंतल्यान आयसीस म्हणजे इराकाक जेन्ना आतंकवादी संघटना जॉयन जावपाक लागले हांगच्यान भुरगे गेल्ले। म्हणजे ह्या स्टेटीन देश विरोधी कामां कारवाई करपा खातीर तरेतरेच्यो एक्टिविटीज चालू आसता। तितूंतली एक लव जिहाद आनी ते लव जिहादाची प्रकरणां इतलीं फुडें वयर आयलीं आनी कितल्यो भितर चलयो फसल्यो, अश्यो चलयो परत आमच्यो खंयच्योच फसच्यो न्ही, भारताच्यो हिंदू चलयो फसच्यो न्ही म्हणून हे पिक्चर पळोवपाची गरज आसा। म्हणून मुद्दम हांकां दाखोवन हाडलें। तितूंतल्यान जागृताय जातली आनी महिला दिनाच्या निमतान जागृताय जावन प्रत्येक बायलेन प्रत्येक भुरग्यान ही जबाबदारी घेवची पडटली आनी त्या पिक्चरांतल्यान प्रेरणा घेवन ही जबाबदारी घेतल्यान खंयचीच चली हेजे नंतर ते मोगाचें आमीश दाखयता आनी मागीर फसयता आनी धर्मान ओडटा आनी अशें करून धर्मांतरण करून कितें कोण बरे भशेन मोग भितर आसत ना, हितून ते 4 लग्न जाता आनी ह्यो चलयो वचून थंय फसता, तांकां बुरका घालपाक लायता। हितून धर्माचें देवाचें कांय नासता, हितून धर्मांतरण करून डेमोग्राफी चेंज करप होच तेंचो मेन हेतू आसा आनी हितून आमचे भुरगीं आमची चलयां फसची न्ही म्हणून हो आमी आयज पिक्चर दाखयला। जय श्रीराम। आज आम्ही पिक्चर पळोवपाचें स्टोरी 2 हे खरेंच पिक्चर बरें आसा आनी हे सगळे आमची जी भुरगीं आसा जे आतांची जे आतां भुरगीं चड एक्सायटेड जाता की कोणी जे खंयच्याय चेड्यान जर कितें दिलें जावं कितें तेणी मातशें जर चलगाडयेर भोंवयलें आनी तांकां जर मातशें गेलें जाल्यार ती आतांची भुरगीं आसा ती चड एक्सायटेड जाता आनी ती तांच्या चेड्यांक सारकी पिशी जाता आनी तांकां कळना की आमी बाबा कितें करता। आनी आमी आतां मेन म्हणल्यार पेरंट्सांना आयकुपा वचना ते आमी स्वता म्हणल्यार की पेरंट्सांक कांय कळना, पूण हे भुरग्यांनी खरें तें पिक्चर पळोवपाक जाय आनी त्या पिक्चरांतल्यान तेणी दाखयल्लें आसा की कशी भुरग्यांक पिशी जाता, ते भुरगे कितें करता, ते भुरगे कशें करता, पूण हेंकां भितरल्यान तांकां कांयच खबर आसना आमच्या भुरग्यांक। पूण आमचे भुरगे आतां कितें सारकी भोंवपाक मेळ्ळें, गाडयेक भोंवपाक मेळ्ळें की सारकी भुरगीं पिशी जाता, पूण त्या भुरग्यांनी करचें न्हू। खरें तें पिक्चर पळोवपाचें आनी त्या भुरग्यांनी कितें तरी शिकून घेवपाचें आनी ते जे भुरगे आसा तांकां त्या पिशी जायनासतना की आपूण कितें करतले, मागीर ते भुरग्यांक कशें हें करतले तें आपणें जावन करपाचें आनी त्या भुरग्यांक जे कितें ते वायट करता जाल्यार ते आपणें त्या भुरग्यांक शिकोवन त्या भुरग्यांक कितें करपाचें, त्या भुरग्यांक कशें आमगेल्या भुरग्यांक पिशी करता पळय तांकां कशें आमी तांकां मेळोन दितली आनी त्या भुरग्यां पासून कशें सुटतलें हें आतांच्या भुरग्यांनी करपाक जाय। आनी ह्या संकेतबाईन सद्याक खरेंच बरें केल्लें आसा की सगळे भुरग्यांक सांगून तें पिक्चर दाखयलें आनी संकेतबाई खरें देव बरें करूं म्हणटा आनी हो अरेंजमेंट खरेंच बरें केला आनी दुसरे फावटी जे आतां भुरगीं येयल्यात
त्या भुरग्यांनी वचून सांगपाचें दुसऱ्या भुरग्यांक आनी त्या दुसऱ्या भुरग्यांनी तें शिकून घेवपाचें.